मागलेले तुका सगळेच पळयते मेवता जोर मागल्यार तुवें पावाडता विश्वासानी बाबा तुका आसत तर कांय उणें जायना जिवितांत केदें व्हडलें दुयेंस कुरार जाता जें बरें करूंक जायना दोतोरान एके फामिलीची खबर तुमकां हांव सांगता ओय म्हज्या कांतारान एके फामिलीची खबर तुमकां हांव सांगता ओय म्हज्या कांतारान सगळे चलो बरें वायट लागोन वारें चोकी कुदिनो मुनीस आसलोलो कोणाची नासली नोसाय सावड्डे काकोडा ओय तो रावतालो कोणेची तुक ना मात व्हडलें अकस्मात चोकी दुयेंत पडलोलो फामिली काडीच बिले चेकअपूय केले GMCन एडमीट केलोलो दोन म्हयने GMCन एडमीट आसलोलो कितें पळयतें कळोंक ना जायती ताची टेस्टांय केलेली पूण टेस्टां फायद्याक पडोंक ना जोर येवन कडकडो खातालो जोकी स्थिती दानूय आसोंक ना केलेली टेस्टां ताची नॉर्मल येताली दुयेंसाचो ताव मेळोंक ना केलेली टेस्टां ताची नॉर्मल येताली दुयेंसाचो ताव मेळोंक ना दुयेंस कशें मेळोंक ना कितें करचें सोजमोक ना ताची आशा सोडली दोतोरांनी फामिलीक आपयतोच तांचेशी उलयतोच सगळीं पडली टेन्शनांनी कितलो तें बुडटलो पळय तें सांगोंक जायना फामिली काळजां दुखली सांगतोच ताणी आतां देवाच्यानूच बरो करून येता जें वखदां जायना तें जाता मागण्यांनी बावाट तांतांनी साता तोनीशी मागलें कोल बावाट साता तोनीचो साता तोनीचेर विस्वास दवरून चल रस्तो मेवतलो सुखाचो दोतोरान आपूण डिस्चार्ज दिलो त्याच म्हयन्यान तो म्हयनो मायाचो दोतोरांक कितें पळय ताचें दुयेंस मेळोंक ना साताक निनात लायलो आपल्याचो दोतोरांक कितें पळय ताचें दुयेंस मेळोंक ना साताक निनात लायलो आपल्याचो साता तोनीनूय दाडाकार हाडलो म्हणटा तूं सेंजिला आनिशा ताचेर बावाट दवरून जिविताची वाट चल तोच दाखयतलो बरी दिशा साता तोनीन पळय जोकीक साडोंक ना दोतोरान पासून सोडली ताची आशा पापाची वाट पळोवन रावताली नात्रावेलोमी आनी एदेल्फिया आनिशा जल्माचो दीस सगळीं कोत्तावीस 13 जून आयज बर्थडे मनयता 13 तारीख लक्की बुड्डा फामिलाकी तुका बेसावा पाठयता आग्नेलो आनी झेवियर दोगूय जावूय तुजे 7 आतोनीक वाती पेटयता कोर्कान क्रिस्तालीन तुका बरो केलो म्हूण उपकार आठोवन संवसाराक कोडयता